Like, subscribe, and get notified. Tributes were paid to former MGP Pernem MLA Parshuram Kotkar, who passed away on Friday. He died due to age-related issues. He was being treated at the Goa Medical College, Bambolim. Kotkar was elected on the MGP ticket during the 1994 to 1999 Goa Assembly term. People praised him for his selfless service to society and his dedication to the development of Pernem. परशुराम हो खरो सच्चो समाजसेवक 50 वर्सांची वळख आमची. हांव जेन्ना पेडण्यान नवीन आयला तेन्ना मुद्दम परशुराम म्हाका मेळपाक आयिल्लो आनी म्हाका एक ताणें सल्लो दिलो की हांगा लोकां कडेन मातशें सांबाळून म्हणून. म्हाका अजून याद आसा पूण ते सांगलें ते अजून उतरां येत आसता. हांव ताका वळखनाशिल्लो तेन्ना. हांव ताका इतलेंच सांगलें बरें म्हणलें तूं जर सीख आसत तर म्हजे कडेन यो. कशें वागप तें म्हाका सांगूं नाका. आतां म्हाका मागीर कळ्ळें की हो एक समाज सीएम म्हणून मनीस म्हणजे पॉलिटिकली एक्टीव आनी तेन्ना हांव सामको नवीन पेडण्यान तितली कोणाची वळख नाशिल्ली. पण मागीर इतलें सांगूं सुद्दां परशुराम तें सांगता उपरांत म्हजे कडेन तो 2 वर्सां येवंक ना, 2-3 वर्सां येवंक ना. पण मागीर तो म्हजो सामको घनिश्ट जालो. परशुराम कोटकरान पेडण्याच्या विकासा खातीर तो विकास सस्टेनेबल आसचो, म्हणजे त्या विकासाक बकाल विकास नासचो तर त्या विकासाक एक चाकोरीबद्धता एक प्लॅन आसचो हेचे खातीर प्रयत्न केले. तर पेडण्याच्या भायर सुद्धा हे सगळे परिचित असले आणि पेडणे तालुका शेतकरी सेवा सहकारी सोसायटीच्या स्थापनेत त्यांचो महत्वाचो वांटो आसलो आणि ताका लागून आमचो एक सभासदच न्हू तर एक आमचो आधारस्तंभ गेल्याचें दुख्ख आमकां जाल्लें आसा. आमच्या वाड्यार तो पयलीं स्टार्टींग तो पंच निवडा दिलेलो आमच्या वाड्यासून निवडा दिलेलो आणि त्या टायमार तो घराकडे वचून म्हाका कित्याक तेजे बद्दल रडा घेता. तेंच्यांनी म्हाका खूब आनी तेणी 4-5 फावटी सुद्दां तेणी म्हाका फोन केले मंडळ अध्यक्ष जाला अशे पद्दतीन आनी म्हाका तेणी सांगलें म्हाका मेळून येवं नाका सद्याच्या मुवमेंट ह्या पद्दतीन सांग. मी खऱ्यांनी तेज्या आत्म्याक चिरशांती लाभो ती खऱ्यांनी त्या